बरी मतदारसंघ सगळे आमी जमा जाले हांगा आमचे सगळे पंच मेंबर्स सगळे आमचे कार्यकर्ते सगळे सरपंच हांगा आसा आमचे आयचे योगा गुरू आमचे प्रदीप सराक आमी देव बरें करून म्हणटा की खूब बरे भशेन तांणी आमकां आज योगाचो क्लास दिलो आनी ही आमकां एकच सीख तुमी पळयलां आसतलें आज सकाळच्यान आमी एक वर जालें योगा करता प्रत्येकाक कळ्ळां आसतलें आपूण कितलो फीट आसा आनी कितलो स्वस्थ आसा तो म्हणटकच आयच्यान योगा कोणाक करपाक जाय तो फालच्यान सुरू करतलो कित्याक आज फिटनेस लेवल सगळ्यांक कळ्ळां आसतलें प्रत्येकाचे कित्याक ही योगा म्हणटा ते आमचे ऋषिमुनीच्या टायमाचेर योगा जावनी आमचे आयुर्वेदा जावनी हे आमचे ऋषिमुनाच्या टायमाचेर आमी भारतान हे ताजो निर्माण जाला आनी भारताच्यान ते आतां जगभर ताजो प्रसार जाता आनी ताजो प्रचार जाता कित्याक 170 म्हाका दिसता कंट्रीज आसा जे आतां योगा इम्प्लिमेंट करता आपल्या आपल्या देशांनी आनी ताजो श्रेय सगळो आमचो माननीय प्रधानमंत्रीक जाता की आमचो हो योग म्हणटा तो आमचो भारताचो योग हो आमी जे एक काळ आशिल्लो फक्त लोक जिमान वचून एक्सरसाइज करताले आनी योगा म्हणटा ते विसरिल्ले पण जे आमचे भारताची संस्कृती आसा आमचे आयुर्वेदा आसूं की आमचे योग आसूं हे परत ताका प्रॉमिनन्स दिवपा खातीर सगळो श्रेय आमचो माननीय प्रधानमंत्रीक वता कित्याक जे ते आमी पळयलां ते इतले 18 वरां काम करतात सकाळी उठतात आपले पयले ध्यान करतात आनी मेडिटेशन करतात योगा करतात आनी मागीर आपले सगळे कार्य सुरू करतात म्हणटकच प्रत्येकान आमी म्हाका दिसता आमी इम्प्लिमेंट करपाचें आमच्या आयुश्यांत की सकाळी सकाळी उठून खाली पेट आमी योगा करपाक जाय आनी योगा करून करून आमी मागुया की एक दीस आमकां सिद्धी प्राप्त जातली म्हणून आनी आमी सगळी सिद्ध जातली म्हणून कित्याक जे आमी कार्य करता ते आमच्या स्वास्थ खातीर करता स्वस्थ इंडिया की फिट इंडिया म्हणटा आमी की आमी आमची हेल्थ बरी आसली की आमी फिट आसली की आमची हेल्थ बरी उरता सो स्वस्थ इंडिया फिट इंडिया सो जे तांचे संकल्पना आसा आमचे माननीय प्रधानमंत्रीचे ते पूर्ण करपा खातीर आमी सगळ्यांनी एकत्र येवन योगा आमच्या लायफान इम्प्लिमेंट करया आनी हे आमकां दाखोवन दिता की आमचें शरीर कितलें स्वास्थ आसा आमचे मानसीक स्थिती कशी आसा मानसीक स्थिती आनी शारिरीक बरें जावपाक शारिरीक स्ट्रेंथा खातीर आनी मानसीक स्ट्रेंथा खातीर योग खूब खूब अवश्य आमच्या जिवनात आमी सगळ्यांनी आज एक प्रतिज्ञा करया की आमी योग आमच्या आयुष्यान एटलिस्ट दिसाक 15 मिनटां तरी आमी सुरू करतले सकाळी मेडिटेशन एक 10 मिनटां जावनी आमची आसनां जावनी एक 15-20 मिनटां मागीर हळू करून जे कोणाचे आज कमरा फाल्यां आतां धोपरां दुखतली कमरां दुखतली कोणाचे हात दुखतले ते हळू करून फ्लेक्सिबिलिटी डेवलप जातली